नमस्कार. कारवार प्लस कोकणी न्यूज चॅनलाचे तुमगेले स्वागत. आत पळया आयचे खबरो. आमदार सतीश सैल हेमका मंत्रीपद दिवची कारवार क्षेत्राच्या जनतेली मागणी. कारवार राज्य विधानसभा निवडणुकीत काँग्रेस पक्षाचे आमदार निवड येवन बहुमतान काँग्रेस सरकार जाता. म्हण जिल्हा केंद्र कारवारच्या क्षेत्रातले निवड येयले काँग्रेस उमेदवार श्री सतीश सैल हेमका मंत्रिमंडळात एक मंत्रीपद देऊ जाय म्हणून कारवारचे काँग्रेस मुखंड श्री प्रभाकर माळसेकर हेमी कारवारच्या पत्रिका भवनात प्रसार माध्यमामार्फत सरकारले लक्ष वेधला. तसेच दलित संघर्ष समितीचे जिल्हा संचालक दीपक कुडाळकर हेमी कारवार क्षेत्राच्या दुसऱ्या वेळा निवड येयले आमदार श्री सतीश सैल हेमका मंत्रीपद देऊ द्या म्हणून काँग्रेस पक्ष वरिष्ठाक कळयला. सतीश सैल हेमी अनुभवी उद्योगपती जाऊन 2013 ते 2018 या काळात आमदार पदार असताना क्षेत्राची खूप प्रगती केली. नौकादल निराश्रिताले परिहार 30 वर्षाचा प्रलंबित आशिल्लो विषय सैल हेमी सुप्रीम कोर्टामार्फत सोडवून न्याय दिलो. कोविड काळात अख्ख्या जिल्ह्याच्या कोविड पेशंटाक मदतीक पावून आपले वर्चस्व कायम दवरला. केंद्र सरकारला विविध योजनेत स्थानिकाक उद्योग कंत्राटदाराक न्याय मेळसाठी कोविडा वेळार सीमा भागातल्या गोवा राज्यात कामाक वयच्या कामगाराक बस व्यवस्था अशा सार्वजनिकाल्या संकटाक प्रत्येक वेळार साथ दिवच्या या आमदाराक मंत्रीपद दिवचे अशी कारवार अंकोला क्षेत्राच्या जनतेली मागणी असा असे दीपक कुडाळकर हेमी कळयला. ಇನ್ನೂ ತನಕ ಅಂತಿಮ ರೂಪ ಬಂದಿದೆ. ಎಷ್ಟು ದುಡ್ಡು ಕೊಡಬೇಕು ಏನು ಅಂತ ಹೇಳ್ಕೊಂಡು ಸರ್ಕಾರ ಇನ್ನೂ ನಿರ್ಣಯ ಮಾಡಿಲ್ಲ. ಆದರೆ ಅಲ್ಲಿ ಉದ್ಯೋಗ ಸೃಷ್ಟಿ ಮಾಡಿ ಯುವಕರಿಗೆ ಸತೀಶ್ ಅವರು ಹೇಳಿದ್ದಾರೆ. ಅದಕ್ಕಾಗಿ ಅದರ ನಂತರ ಕೈಗಾ 1, 2 ಆಯಿತು, 3, 4 ಆಯಿತು, 5, 6 ಚಾಲನೆಯಲ್ಲಿದೆ. ಹಾಗಾಗಿ ದೊಡ್ಡ ದೊಡ್ಡ ಹುದ್ದೆಯಲ್ಲಿ ಹೊರಗಿನವರೇ ಬರ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಮತ್ತೆ ಉದ್ಯೋಗದಲ್ಲಿ ಅಲ್ಲಿ ಕೆಳಗಿನ ಹುದ್ದೆಗಳನ್ನು ಕೊಡ್ತಾರೆ. ಆದರೆ ಅವರಿಗೆ ಸರಿಯಾದ ಈಗಲೂ ತಾನು ಬೋಧನೆ ಮಾಡಿ ತಾನು ಅವರಿಗೆ ಕಾರ್ಮಿಕರಿಗಾಗಲಿ ನೌಕರಿಗಾಗಲಿ ಸಿಗುವ ಸವಲತ್ತನ್ನು ತಾನು ಕೊಡ್ತೇನೆ ಅಂತ ಹೇಳ್ಕೊಂಡು ಈಗಾಗಲೇ ಅವರು ವಚನ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ. कारवारच्या चित्ताकुला ग्रामपंचायतीतर्फे सार्वजनिकाक कळवणी. उच्च शिक्षण घेऊ इच्छिणाऱ्या विद्यार्थी वा इतराक IAS, KAS, IPS, बँक एक्झाम, पोलीस एक्झाम अशा हरेक तऱ्हेच्या अभ्यासासाठी चित्ताकुला ग्रामपंचायतीच्या वाचनालयात पुस्तकाची खास व्यवस्था केला. 3 कॉम्प्युटर, वायफाय जोडणी, स्मार्टफोन, कॅरम बोर्ड, चेस. वाचनालयाच्या आवारात आकर्षक गार्डन आणि बसकेची व्यवस्था करून दिसा बातमीपत्र वाचतल्याक आणि अभ्यासासाठी डिजिटल लायब्ररीची मोफत व्यवस्था केला. कथा, कादंबरी, नाटक, कविता यासारख्या साहित्याची पुस्तकं असतात. या वाचनालयाचो कोणी बी लाभ घेऊ शकता. कोणाकच कसलेच बंधन ना. सरकारी सुटी तसेच प्रत्येक सोमवार, दुसरो आणि चौथ मंगळवार सोडून सकाळी 10 ते 12:30, सांजे 4 ते 7:30 वाजतापर्यंत या लायब्ररीचो मोफत लाभ घेऊ शकता असे चित्ताकुला ग्रामपंचायतीतर्फे इच्छुक सार्वजनिकाक कळयला. माजाळी तळ्याच्या चिखला शिरकल्ली गोरवा गाववाल्यान केली सुटका. कारवार एप्रिल मे महिनो म्हटलं की हवामानात बदल जाल्लो उरता. गरमेचे दिवस मनशाकच न्ही तर पशु पक्षी जनावरांक सुद्धा जास्त उदकाची आवश्यकता उरता. गोरवा तर खंय तरी व्हळात किंवा तळ्यात उदक उरल्यार संपूर्ण आपलो देह उदकात बुडोवन फक्त नाकच वयर दवरून रावचे आमकां दृश्टी पडतात. उदक ना तर अखेर चिखलात रेव्यात आपले आंग घासून जिवाक थंड करून घेतात. पण केन्ना केन्ना असं प्रसंग जनावराला जिवार बेतू शकता असेच एक उदाहरण काल माजाळीच्या बामणवाडा लागीच्या केरात घडले. माजाळी बामणवाडा लागीच्या केरात एक फाटी लागूच्यान तळे असून तितूतले उदक फाटी शेतात लाटीन गरज आशिल्ले कडेन वापरताले. जसजसे जमीन बंजर पडू लागली तसतसे ते तळे पुरत उदक कमी जाऊ लागले. गावची पाळीव गोरवा गरमे दिसान या तळ्यात गोडताली. काल मंगळाराक अशीच तळ्यात गोटू गेल्ले एक वासूर त्या तळ्यातल्या चिखला शिरकल्ले. ते गावच्या नागरिकांन मायणा लागीलच्यान व्यवस्थित वयर काढले. नापेक्षा अनाहूत घडत आशिल्ले. तसेच रात्रीन त्याच तळ्यात एक म्हस मायणा लागीली म्हण रात्रीन तळ्ळे. तेका बी तसेच गाववाल्यान वाचयले. लोकांन वेळाचेर लक्ष दिल्याक अनाहूत घडचे चुकले आणि गोरवा सुखरूप उरली. गावात अशीच खूप पडेन तळी किंवा चिखलाचे मायण उरू शकता. तेन्ना कुळवाड्यान आपल्या पाळीव गोरवाले योग्य जतन करसाठी अशा अपायकारी तळ्याची अहित घडणूक घड नये म्हूण योग्य ती कारवाई करू जाय असे सार्वजनिकात चर्चा ऐकू येता.
अर्ध घातला सुडत वेळ म्हाका नालो घालता गेला सोडताकच सापडला हात एक सोडता गेला असा दोरी तुमचे हात घाल मरे बडू मळे मळे घाल रे हात सुडत म्हाका रडलं पडत देवा दंपार रे उजळा तिळसाना येल्लो म्हाका सद्य समाज येवन वयचे पळयते रावता बाप रे बाळगोसू बाळगोसू सुडत मेळ म्हाका तुझा पिराड लागता हात वतला मुखार तो पिराड म्हाका म्हाका लागला हात लागत विना गो पिराड लागला ना सिंगल पुरो तू त्या साईडवर नहीं सिंगल जा रहे सिंगल जा रहे काट नका सिंगल जा रहे सिंगल नका नका सिंगल गेला बंद नाही बाळ मग ऐकून घे ते सिंगल राव रे मग नका फोर्स करू दे रे कोणा अनेक राजी मोड इल्ले अनिल दी अनिल सोड मग मार सोड हां हे ओढता ती मोड ओढा ओढा येली काय ना अंग पण काय ना काय आता चिकोल ना अंगा ते थकला पुरे जाम झालं ते जाम झाला काय रे रिलीज लो मारसी पाय नाही काय अंग पण काय ना अंग काय ना लागेस ना ओढ बाहेर चल चिंगा बरे ती ही तुटे ही तोड्या एका सांगे बाय नाही कोणती नाम ही बाई तुम्ही धरे इत्रे हित ना समोसा $200 LPD सोलार वॉटर हीटर जीएसटी आणि ट्रान्सपोर्ट इन्स्टॉलेशन फ्री 5 वर्षाची वॉरंटी आशिले सोलार वॉटर हीटर किंमत फक्त 28,500 ही सवलत फक्त 1 महिन्यासाठी मात्र आम्ही ISO 9001:2015 सर्टिफाईड कंपनीचे मजबूत आणि टिकाऊ शक्तिवर्धक सोलार प्रोडक्टचे अधिकृत विक्रेते ओम शक्ती इंडस्ट्रीज नियर सहारा क्रेडिट सौहार्द कोऑपरेटिव्ह लिमिटेड टोल नाका सदाशिवगड कारवार आमच्याकडे मेळटा सोलार वॉटर हीटिंग सिस्टम ETC and MPC मॉडेल सोलार स्ट्रीट लाईट सिस्टम सोलार होम लाईट रूफटॉप सोलार सिस्टम ऑफ ग्रिड सोलार सिस्टम हीट पंप सोलार इन्व्हर्टर अँड सोलार बॅटरी सोलार पंप सोलार फेन्सिंग अँड ब्लिंकर आजच भेट द्यात आणि खात्री करा ओम शक्ती इंडस्ट्रीज टोल नाका सदाशिवगड कारवार अधिक माहितीसाठी संपर्क 9822131491 अकस्मात एक रूख मोड पण 2 दुचाकी वाहनाची तोडफोड सुदैवान जीवितहानी झाली ना कारवार आज सकाळी कारवारच्या सरकारी आस्पत्रे रोडार MG होला लागी रस्त्या बाजून एक बाईक सवार बाईक थांबवून मोबाईलाचे उलयत आलो तितल्यात बाजून आशिल्लो एक मोठो रूख अकस्मात मोड पडता बाईक सवार बाईक सोडून दुसरी बाजून धावत गेलो म्हूण सुदैवान काय अनाहूत घडलं ना पण बाईक मात्र रूख पडणं मोडतोड झाली तसेच तेज बाजून आणि एक दुचाकी आशिल्ली तेजी बी मोडतोड झाली नगरसभेत वेळाचेर दखल घेयल्यार ही घटना घडली आशिल्ली या रस्त्यान आस्पत्रेत वयचे बाजारात आणि कॉलेजा वयचे विद्यार्थी खूप वयतात म्हूण वेळारच नगरसभेत हेजेर विचार करून रस्त्या बाजून आशिल्ली ही धोकादायक झाडां मारणं अनाहूत जावचो टाळू जाय अशें सार्वजनिकाले मत आसा आज सुदैवान कोणाल्या जिवाक काय जालें ना हे बरें आसा आता तरी संबंधित अधिकाऱ्यान असले गोष्टीत लक्ष घालून अपघात जावचो टाळू जाय अनाहूत घडपर्यंत वाट पळोवचेपेक्षा पयलींच उपाय येवजिल्यार असे प्रसंग येनात अशे नागरिकांत चर्चा चालू आसा ನಿಮ್ಮದೇ ಗಾಡಿ ಯಾವಾಗ ಇತ್ತಿದ್ದು ಹೀಗಾಗಿ ನಾನು ಬಂದು ಇಲ್ಲಿ ಕಾಲ್ ಮಾಡಬೇಕಂತ ನಿಂತಿದ್ದೆ ಅಲ್ಲಿ ಆಫೀಸಿಗೆ ಹೋಗಿದ್ರು ಹಾಂ ಅವರು ಪೋಸ್ಟಿಗೆ ಹೋಗಿದ್ರು ಅದಕ್ಕೆ ಅವಾಗ
ಸಡನ್ಲಿ ಬಿತ್ತು ಗಾಡಿ ತೆಗುವಂಗಿಲ್ಲ ಇಲ್ಲ ನಾವು ನೀವೆಲ್ಲಿದ್ರಿ? ಅಲ್ಲೇ ಇದ್ರಿ, ಸ್ಪಾಟಲ್ಲಿ ಇದ್ರಿ? ಇದೇ ಸ್ಪಾಟಲ್ಲಿ ಇದ್ರಿ? ಹೋಟೆಲ್ ಐತಿ ಅವಾಗ ಏನ್ ಮಾಡ್ಲಿ ಹೋಗ್ಬಿಟ್ಟೆ. ಜೋರ್ ಆವಾಜ್ ಬಂತು. ಜೋರ ಏನಾಯ್ತು ಫಸ್ಟ್ ಸ್ಟಾರ್ಟಿಂಗಿಗೆ? ಸೌಂಡ್ ಬಂತು ಟಕ್ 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 ಅಂತ. ಹಾಂ ಅವಾಗ ಏನ್ ಮಾಡ್ಲಿ ಹಾಗೆ ಹೋಗ್ಬಿಟ್ಟೆ. ನೀವು ಓಡೋದ್ರಿ ಇಲ್ಲಿಂದ? ಗಾಡಿ ಬಿಟ್ಕೊಂಡೇ ಓಡೋದ್ರಿ? ನನ್ನ ಎಕ್ದಮ್ ಫಾಸ್ಟ್ ಬಿತ್ತಾ? ಹೌದಾ ತಪ್ಪಿಕೊಳ್ಳೋಂಗಿಲ್ಲ ಮತ್ತೇನ್ ಮಾಡುದು. ಹೌದು ಬೈಕಲ್ಲಿ ಇದೆ. ಮತ್ತೆ ಯಾರಿಗೂ ನಿಮ್ದು ಬೈಕಲ್ಲಿದೆ? ನಿಮ್ದು ಏನಾಯ್ತು? ಅಲ್ಲೇ ಬಿದ್ದಿದೆ. ಇಲ್ಲ ನೀವು ಇಲ್ಲೇ ಸ್ಪಾಟಲ್ಲಿ ಇದ್ರಿ? ಇಲ್ಲ ನಾ ಸ್ಪಾಟ್ ಇಲ್ಲ ನೀವು ಪೋಸ್ಟ್ ಆಫೀಸ್ ಇಲ್ಲಿ ಇಟ್ಕೊಂಡು ಪೋಸ್ಟ್ ಆಫೀಸ್ ಹೋಗಿದ್ರಿ? ಕೂತ್ಕೊಂಡು ಹೋಗಿದ್ದೆ ನಾನು 5 ನಿಮಿಷದಲ್ಲಿ. ಅರೆ ದೇವ್ರೆ, ಯಾರಿಗೂ ಕೂಡ ಅನಾಹುತ ಆಗಲಿಲ್ಲ? ಯಾರಿಗೇನಂತ ಅನಾಹುತ? ಜಸ್ಟ್ ನಾನು ಅಲ್ಲಿ ಇಟ್ಟಿದ್ದೇನೆ ಇಲ್ಲಿ ಬೈಕ್ ಇಟ್ಟರು ನಾನು ಒಳಗೆ. ಇದ್ರ ಬಗ್ಗೆ ಏನು ಹೇಳ್ತೀರಿ ನಗರಸಭೆ ಅವರಿಗೆ? ಈಗ ಈ ಒಂದು ಮರದಿಂದ ಈಗ ನೋಡಿ ಯಾರಿಗೂ ಏನು ಅನಾಹುತ ಆಗಲಿಲ್ಲ ದೇವ್ರ ಕೃಪೆ. ಎಲ್ಲ ಕಡೆ ಇದೆ ಈಗ ಮಳೆ ಬಂದಾಗ ಎಲ್ಲ ಬೀಳ್ತಾ ಇರ್ತದೆ ಎಲ್ಲ ಮಾಡಿ. ಆದರೆ ಇದು ಜಾಮ್ ಆಗಿತ್ತಲ್ಲ, ಗೊತ್ತಾಗಬೇಕಿತ್ತು. ಹಾಂ ಮರ ಹಾಕಿದ್ದಾರೆ ಇಲ್ಲ ಮಳೆ ಹೌದು, ಈಗ ಏನೇ ಬಿದ್ದ ಮೇಲೇ ಎಲ್ಲರೂ ಗೊತ್ತಾಗುತ್ತೆ. ಈಗ ಅಲ್ಲಿ ಗಟ್ಟಿ ಮುಂದೆ ಇದಾವೆ ಮರ ಅದು ಈಗ ಎಷ್ಟು ಜನ ತೆಗಿ. ಈಗ ನೋಡಿ ಕೆ ಬಿ ಕಂಬ ಕೂಡ ಇದಾಗಿದೆ. ನಾಳೆ ಏನಾದ್ರು ಹೆಚ್ಚು ಕಡಿಮೆ ಆಯಿತು ಅಂದರೆ ಎಷ್ಟು ಪಾಪ ಮಕ್ಕಳಿಗೆ, ಕಾಲೇಜ್ ಮಕ್ಕಳು ಇದೆ, ಮೆಡಿಕಲ್ ಸ್ಟೂಡೆಂಟ್ಸ್ ಬರ್ತಾರೆ, ರೋಗಿಗಳು ಬರ್ತಾರೆ, ಹಾಸ್ಪಿಟ್ಲ್ ಇದೆ, ಇಲ್ಲಿ ಎಷ್ಟು ಜನರಿಗೆ ಅನಾಹುತ ಆಗ್ತೈತಿ ಇವತ್ತು. ಹಾಂ ಏನು ಹೇಳ್ತೀರಿ ಇದ್ರ ಬಗ್ಗೆ? ನಾವೇನು ಹೇಳಲ್ಲ ಡಿಪಾರ್ಟ್ಮೆಂಟ್ನವರು. ಹೌದು निमगे इतल्यान कारवार प्लस कोंकणी बातमीपत्र हिंगा सोंपता। व्हिडिओ लाईक करा, शेअर करा आणि कॉमेंट करच्याक विसरू नाकात। कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे पुराय अपडेट मेळसाठी कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनल सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन क्लिक करा। धन्यवाद।